पळय, आतां आमी आरोप मेळोवपाक येयल्ले, कारण कितें आसा की आमी व्हेकल परमिशनाक घातलेले. आतां तिसवाडी तालुक्याचे आमचे तीन व्हेकल्स जे आसा, तिनूय सेंट लॉरेन्स मतदारसंघ, सांताक्रूज मतदारसंघ आनी चिंबेल मतदारसंघ, हांगा तिनूय आमचे कॅन्डिडेट आसा आनी आमचे व्हेकल परमिशन जे घातलेले ते डिले जाले. आतां आमी ते विचारपाक येयल्ले की कित्याक एक्झेक्ट डिले जाले, कित्याक आयज अशें जालां की बीजेपीचे जे यंत्रणा आसा ती विरोधी पक्ष जे आसा तेंच्या अगेन्स्ट वावुरता आमकां तर दिसून येता. कित्याक इतलो डिले हरशीं जायना, कित्याक हांव कंटिन्युअसली फॉलो अप करता. गेले ते 3 दीस एक within 24 hours as per code of conduct आमकां परमिशन ग्रांट करपाक जाय आसलें, कित्याक आमी सगळे जे आसा ते एप्लिकेशन जे आसा ती आरोप केल्ली. आयज अशें जालां की आमी हें फॉलो अप करून करचें पडटा आनी जे की बाकीचे जे हें आसा, तालुकाज आसा, थंयच्यान ऑलरेडी तांकां परमिशन दिलें. आमचेच पार्टीचे कितलेशे बाकीचे तालुका जे आसा थंय परमिशन ग्रांट केल्ली आसा, सगल्यांक ग्रांट केल्ली आसा, पण हांगा जो तिसवाडी जो हें आसा तो तिसवाडीनूच हें कित्याक जाता आयज, अशें तरी आमकां दिसता की खंय ना खंय आमचेर जो हें प्रमोशन जातलें जावं आमची पब्लिसिटी जातली ती स्टॉप करपाक लागून आमकां टोटल म्हटल्यार बॉयकॉट आनी डिले टॅक्टिक्स ह्यो प्लॅन केल्ल्यो आसा. आनी ह्या बीजेपीची जी यंत्रणा आसा ही आमच्या आयज आमचे कॅन्डिडेट आसा आनी फूल फ्लॅज आमची कॅनवसिंग चालू आसा, तितून हे आमकां डिले करपाचो प्रयत्न करता.